आमकां एकल्या कडेन एकूच स्ट्रॅटेजी आहा आनी एकूच स्कीम आहा ती डिवायड अँड रूल. ती ताजी 3 टर्म पयलीं म्हळ्यार 15 वर्सां पयलीं फेल जाली. तो जाणा की ते 15 वर्सां पयलीं लोकांची जी तकली आसली ती तकली तशीच आहा म्हणून. ताका खबर ना की गोंय चड करून साश्टीकार, चड हुशार, डिसर्निंग, दे कॅन अंडरस्टँड, सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस. सो हे हुशार मतदार तांचे कानान अशें डिवायड करपाक हाका घालो ताका घालो ताका घालो जायना. जो कोण सिरियस आहा ताका ते मत मारता. आमकां राय सिरियस म्हणून दवरलेले, निवणा आमकां सिरियस म्हणून दवरलेले. तरी दुसरी पार्टी आहा फीट करपाक, खोल्ले फ्रेंडली फायट आहा, प्लस आम आदमी आहा, प्लस आनी कोण आहा, सगळे आहा. पूण आमकां ते सिरियस आमी ओगी टायमपास व्यापार न्ही. आनी आमी जें कितें केलां तें आमी बरे भशेन केलां. आमी लोकांक हर्ट केलें, आमी हर्ट केलां जाल्यार आमचेच वर्करां आमीच तापले आमचेर. पाटल्याचेर हांव इतलो तापलो जाल्यार बरें खार वाडलें. सो अशें करून आमी आमचेरूच तापल्या, लोकांचेर तापले. आनी जाता तितलें आमी लोकांक कॉन्टेक्ट करून तांकां आमी रिक्वेस्ट करता आमकां एक चान्स दिया आनी लोकांक हांव सांगता